दिसांनी सकाळी 9 आता 1 ऑगस्ट आज टिळक पुण्यतिथी म्हापशान आनी आज बरें चकचकीत तें फुल्ल वत आयलां. 2 म्हयने पावसाचे सोंपतकीच जशें वत पळोवन बरें दिसता, कित्याक आतां श्रावण 2 आठवड्याचेर पावलो. 14 दिसांनी श्रावण सुरू जातलो, म्हणजे जवळ जवळ 15 ऑगस्टाक झेंडावंदन आमचें जातलें तेन्ना श्रावण सुरू जातलो. वारोय बरो सुटला आनी प्रसन्न वातावरण आसा. सामकें लीप क्लीन स्वच्छ अशें वातावरण आसा. हो म्हयनो म्हाका खूब आवडटा ऑगस्ट, कित्याक सगळें पांचवेचार आसता, चड कडक वतय नासता, रातची न्हिदी बरी पडटा आनी सुकणीं बिकणीं सगळीं खूश आसतात. तांकां किडे बिडे खावपाक भरपूर मेळटा आनी ताका लागून हें वत म्हळ्यार एक श्रावण सुरू जावच्या पयलींच्या आषाढाच्या निमाणे दिसांतलें म्हत्वाचें.